बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर देव तुझ्या उदरगततेई आणि संपत्तेतेई संतोषता. God rejoices over your growth and prosperity. Book of Deuteronomy chapter 30 verse 9. द्वितीनियम बुक अवस्वर 30 वर्ड 9. सर्वेस्पर देव ह्या बोपई सक्रामेंतांत हजत असताना ताका आमी स्वागत करूया. ताका मान आणि महिमा दिवया. आराधनाचे गीत आमी गावया आमच्या कंतराच्या बुकांत पान नंबर 30 कंतर नंबर A21 पेज नंबर 30 हिम नंबर A21. तो तुका आणि म्हाका उदरगती आणि संपत्ती फावो करतलो. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्यारू पार्ली पोनासच्या. नमो नमो सडवणदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्यारू पार्ली पोनासच्या. नमो नमो सडवणदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. सगीन सो देव तूं आमकां मेळोंक रावलाय. देवपण लिपण तुवें उंड्याचें रूप घेतलाय. उंड्या रुपार येवन तूं आमचे संगी रावताय. आमच्या मोगान भरून तुकास समर्पिताय. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्यारू पार्ली पोनासच्या. नमो नमो सडवणदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्यारू पार्ली पोनासच्या. नमो नमो सडवणदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. जिणयेचे सुख दुख तुका सांगोंक आयल्या. तुजे तोंड बसवून आशेन हांगा रावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये. तुजे कृपेचे देण्या भांडार घेवन ये. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्यारू पार्ली पोनासच्या. नमो नमो सडवणदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्यारू पार्ली पोनासच्या. नमो नमो सडवणदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. Alleluia, alleluia.
హల్లెలూయా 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 Sargani Jehovah Makadish, Jehovah Rohi, Jehovah Nissi, Hallelujah, Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. वो मगाचनो आज मुझे तुझे भाग या बोपोई सक्रांतीच्या हजरपणांत आमचो वेळ करसून सो कित्या सर्वेस्पर असो विश्वासी मोगू सासनाक थकता तो केदींच सोंपना. The love and mercies of our Heavenly Father are everlasting. Why? There is no end to His mercies. हर सकाळी ती नवी वय खरेंच देवाचें विश्वासीपण वर्ते जावन आसा. आमी वाचता विळापाच्या बुकांत 3ऱ्या वसरांत 22 आनी 23 बळीर Book of Lamentations chapter 3 verse 22 to 23. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच संपना केदींच संपना ताच्या काकुतीक ताच्या काकोळतीक केदींच अंत ना केदींच अंत हर ना सकाळी सकाळी ती नवी खरेंच वर्ते तुझे विश्वासी वर्ते तुझे विश्वासी Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आमी आमच्या जिवितांत अविश्वासी जाल्यार आमचो देव सदांच विश्वासी. सगळ्या वर्सांत आमी आडवाटेन गेले हांव ह्या सारकें शिकवना तरी आमी देवाक उलो मारता आसतना मोगाचें न्हू जें कितें आमी येदोळ पर्यंत शिकले हांव जें कितें आमी आमच्या क्लासीन आमी आयकलां ते परिक्षेन बरेंकन बरोवंक देव फाव करता. म्हाका वर्तो संतोष 10वी परिक्षा बरोवची भुरगीं SSLC वा SSC एग्जाम बरोवची भुरगीं वय सेंट्रल सिलेबस जावं पुरो स्टेट सिलेबस जावं पुरो तुमी परिक्षा बरयता आसतना वय तशेंच PUCची परिक्षा बरयता आसतना ह्या ग्रॅज्युएशन खंयची एग्जाम्स तुमी बरयता आसतना जेजू तुमचेर आशिर्वाद घालता. सर्वेस्पर देव तुमचेर आशिर्वाद घालता. कित्याक समयाच्या एकवटान तुमी राविल्ल्या वेळार वय बोपय सक्रांतीच्या आराधनांत तुमी वांटो घेता आसतना देव तुमच्या परिक्षेचेर आशिर्वाद घाल बरेंकर बरोवंक देवच तुमचो हात धरून तुमकां बरेंशें करता. मोरी माय सांत भक्त तुज्या सांगाता आसतात. देवाचे आशिर्वाद आनी देवान तुका दिवचो संदेश थंयसर तूं पळय. आमी वाचता थंयसर कोरिंथकारां बरयल्या पयल्या पत्रांत 15व्या वसरांत 50 आनी 8 वळीर 1 Corinthians chapter 15 verse 58. देखून भावा भयणीनो देखून मोगाच्यानो देखून भुरग्यानो थीर रावा आनी धंडळ नाकात. सर काळी समयाच्या वावराक लबदोन रावा. समया थंय रावन तुमी काडलेली ती वावट केदींच व्यर्थ जावची ना म्हणून जाणा जाया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा देखून भावा भयणीनो देखून भावा बहिणीनो देखून मोगाच्यानो देखून मोगाच्यानो थीर रावा धंडळ नाकात सर काळी समयाक लबदोन रावा. समयाक लबदोन रावा. समया थंय रावन तुमी काडलेली वावट केदींच व्यर्थ जावची ना म्हणून जाणा जाणा जाया. मोगाच्या भुरग्यानो बोपय सक्रांतीच्या आराधन करून तुमी बरी वेता आसतना परिक्षेंत तुमी सुफळ जातल्या जैतिवंत जातल्यात. यू विल बी टॉपर इन युअर क्लास. वय तुवें चिंतलें की चड बरें रिजल्ट तुका फाव करतलो समी जेजू. तूं बिझनेस करनासाय तुज्या बिझनेसाक अदीक चड लाभ देव फाव करतलो. वय तुजे ते बेळ्यांत वय तुजे ते शेता बाटांनी बरें बेळें जायशें करतलो. तूं एक वावर करनासाय तूं एक जॉब करनासाय एम्प्लॉयमेंट थंयसर बरो सांबाळ तुका मेळाशें प्रमोशन मेळाशें करतलो. तुज्या हर एका वावरांत तो तुका सुफळ करतलो. तूं समयाच्या हाजेरपणांत सकाळीं उठतस थोडो वेळ करशी. आमी देवाक अर्गां आनी होगलाप दिवन आमचो वेळ करशी आनी म्हणया अर्गां होगलाप तुका दिता. धनिया देवाक हांव हर्सिता. आमच्या कंत्राच्या बुकांत पेज नंबर 66 60 आनी 6 पेज हिम नंबर B58 B50 आनी 8.
अर्गा होगळप तुका दिता धन्या देवाक हांव हसिता कृत्यां साबारती गावन वणिता त्रियक देवा तुजी स्तुती गायता अर्गा होगळप तुका दिता धन्या देवाक हांव हसिता कृत्यां साबारती गावन वणिता त्रियक देवा तुझी स्तुती गायता आम्हा सर्वांक अधिक मोगान रचलाय क्रिस्ताच्या कुडी रक्तान आमकां पसलाय आमकां सर्वांक अधिक मोगान रचलाय क्रिस्ताच्या कुडी रक्तान आमकां पसलाय देणी साबार तुवें आमकां दिल्याय कृपे दयेन तुज्या आमकां नेटयलाय देणी साबार तुवें आमकां दिल्याय कृपे दयेन तुज्या आमकां नेटयलाय अर्गा होगळप तुका दिता धन्या देवा हांव हसिता कृत्यां साबारती गावन वणिता त्रियक देवा तुजी स्तुती गायता मोगाच्यानो हो पळय सक्रामेंताच्या हाजारपणांत स्वामी जेजू म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता तो संतोष पावता तुज्या उदरगतीन तो संतोष पावता तुज्या संपत्तीन देखून द्वितीय दी बूक आमी काडया आवस्वर 30 वर्ड 9 बुक ऑफ ड्यूट्रॉनॉमी चॅप्टर 30 वर्स 9 सर्वेस्पर तुजो देव तुवें हाती घेतिल्ल्या सर कामांनी तुका सुफळ करतलो तुजी संतत तुज्या गोरवांची संख्या आनी तुज्या भुंयची पीक वाडयतलो तुज्या संपत्तेतय आनी तुज्या उदरगतेतय तो संतोषतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सर्वेस्पर तुजो देव सर्वेस्पर तुजो देव तुवें हाती घेतलेल्या सर येवजण्यांनी सर कामांनी सर वावरांत तुका सुफळ करतलो तुजी संपत्ती वाडटली तुज्या वाडावळेतय तुज्या उदरगतेतय आनी तुज्या संपत्तेतय सर्वेस्पर संतोषतलो पळय सक्रामेंताचेर दीस केला सर्वेस्पर देव आशेता तुवें उदरगती जोडी जाय म्हणून तुवें परिक्षेन पास जायचें म्हणून बऱ्यांतले बरें मार्क्स काड जे कितें स्वप्नां आसा तुज्या काळजांत जे कितें तुजी आशा आसा तुज्या आवय बापायची आशा तुज्या मोगाच्या मनशाची आशा आसा तसलो बरो फुडार तुवें आसा करी जाय म्हणून वय तुवें बऱ्यांतलें बरें शिकप जाय आनी उपरांत बऱ्यांतलो बरो वावर बऱ्यांतलें बरें काम करी जाय वा बऱ्यांतलें बरें बिझनेस करी जाय बऱ्यांतलें बरें वय शेताबाटांनी काम करून तुवें बेळें करी जाय आनी समाजीन तूं वर्तो जाय जाय महान जाय जाय आमचे आवय बापाय सामकेर आशिर्वाद घालतात न्ही तुवें वर्तो जायचे देवाचे आशिर्वाद तुका तूं व्हडलो जा म्हणटात देवी आशेता मोगाचें तुवें व्हडलो जायचें म्हणून केदीन सोलवून असो म्हणून केदींच वय तुज्या जिवितान निराश जावन असो देदेस्पर जावन असो म्हण तर म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तूं निराश जालाय जाल्यार देदेस्पर जाल्यार समयातय तुका नवो आज एक बरवसो मेळटा ताजो विश्वासी मोग केदींच सोंपना इट विल नेवर एंड असो मोग नव्यान तो दिवंक आशेता आज परतून तो तुका सांगता तुवें वाडा जाय तुवें उदरगती जोडी जाय तुवें ग्रेस जाय तुवें संपत्ती जोडी जाय सांगा तस देवाच्या उपादेशा प्रमाणे जीवन पवित्र भगवंत जिणी देवाक मानवांची जिणी तुवें जिये जाय देखून मोगाच्यानो मंदरसून आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया पियंक उदक सेवंक वारें तुवें दिलाय दिसपड तो ग्रास सर्वांक फावो केलाय पियंक उदक सेवंक वारें तुवें दिलाय दिसपड तो ग्रास सर्वांक फावो केलाय विघ्न अनवरांतले सदांच राखून वेलाय आमकां मोगान तुजेच करून घेतलाय विघ्न अनवरांतले सदांच राखून वेलाय आमकां मोगान तुजेच करून घेतलाय अर्घा होगळप तुका दिता धन्या देवाक हांव हसिता कृत्यां साबारती गावन वणिता त्रियक देवा तुजी स्तुती गायता अर्घा होगळप तुका दिता धन्या देवाक हांव हसिता कृत्यां साबारती गावन वणिता
त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता. हालेलुया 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 हालेलुया. सम्या ते रावा थिर रावा धंडळ नाकात. सम्या ते रावून तुम्ही काढलेली वावंट केदीच निरफळ जावचे ना. जे कितें ह्या वर्सा तुम्ही शिकल्यात देव तुमकां विशेष तरान वय तुमच्या परिक्षेन तुमकां जैत लाभयता. ही विल मेक यू व्हेरी व्हेरी सक्सेसफुल इन युअर एग्जाम्स. देखून शॉन वय शारन शानन ॲरन विविध नांवां म्हाका देव काडूंक सांगता. मेलरॉय वय मेलोनी ह्या मेलोरा देव तुजेर आशिर्वाद घालून आसा. अनिल सिंथिया विल्मा लविना देवाचे विशेष आशिर्वाद आसा तुका. सियोन सियाना देवाचे आशिर्वाद बेसांव तुजेर आसा. सेल्वी देव तुका आपोवन आसा. क्लारा म्हणून देव तुका आपोवन आसा. वय देव तुका नांवान आपोवन आसा. लिल्ली म्हणटा देव तुका लिल्ली म्हण आपयता. डोरा म्हणटा वय डॉरीन डॉरीन म्हणटा. डार्विन म्हण देव तुका आपयता. मायकल आयवन देवाचे आशिर्वाद बेसांव आज तुज्या जिवितांत आसा. म्हाका न्हू सोम्या तें आमी काडलेली वावंट कितेंच निर्फळ जावचें ना. देखून हर सकाळीं आमी भोव पयस करून आराधनांत वांटो घेता आसतना सोम्या तें आमी एकवटान रावन सदांच सोम्याच्या मोगांत आमी जिवया. आज आमी विशेश तरान मागीर आमच्या पापा साहेबा पासत. पापा फ्रांसीस आस्पत्रेंत आसा. वय ताजी कुडीची भलायकी तितली बरी ना. कश्ट जाता तो बरो जायचे ताणें संपूर्ण तरान ताजे लंग्स ताजे ती पप्सां बऱ्या तरान वावरीचे ताका उस्वास घेवंक सोडूंक जायचे आनी ताच्या पांयांनी उबे रावन ताजे ताजे दोंपराकाटी अस्कत जाल्यात. ताका चलोंक जायचे. आमच्या पवित्र सभेचो वय आमचो तो बापाय सारको तो आमचो फुडारी आमचो मुखेली तो. हाजे खातीर विशेश तरान मागया सगळ्या कार्दिनाला पासो सगळ्या बेस्मा पासो सगळ्या याजकांका पासत मागया. ह्या स्वेडी सभेक एक नवो याजक तें सिद्धी लोकां मदलो देवान आमकां फोव केला. डॅनियल सिद्धी वय तो मुंडगोड म्हणल्यार फिरगजीचो. ताच्या खातीर आमी मागया मनादीक बाप डॅनियल सिद्धीक देवान फोव केल्ल्या पासून देव ताचेर आशिर्वाद घालून ताचे मुखले याजकी जिवीत रिलिजियस जिवीत मिशनरी जिवीत देव सुफळ करून दी म्हणून आमी मागया. देवा लागीं मागून आमी एक कन्नड आमी गीत आमी गावया. निम्मंदिगिरू आसे ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆ ಬಾಳುವ ಆಸೆ. आमच्या दैविक मधुर गीतेಗಳು बुकांत कन्नड बुकांत पेज नंबर 102 पेज नंबर 102 G1 ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗಿರುವ ಆಸೆ. ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗಿರುವ ಆಸೆ ನನ್ನೆಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆ ಬಾಳುವ ಆಸೆ. ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗಿರುವ ಆಸೆ ನನ್ನೆಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆ ಬಾಳುವ ಆಸೆ. ರಾತ್ರಿ ಹಗಲು ಧ್ಯಾನಿಸಲು ನಿಮ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. ರಾತ್ರಿ ಹಗಲು ಧ್ಯಾನಿಸಲು ನಿಮ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನಮಗೆ ನೀಡಿರಿ. ಜೈ ಜೈ ಯೇಸು ರಾಜ ಜೈ ಜೈ ಯೇಸು ರಾಜ ಜೈ ಜೈ ಯೇಸು ರಾಜ ಜೈ ಜೈ ಯೇಸು ರಾಜ. ವಾಕ್ಯದ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಜ್ಞಾನವ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. ವಾಕ್ಯದ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಜ್ಞಾನವ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. ರಾತ್ರಿ ಹಗಲು ಧ್ಯಾನಿಸಲು ನಿಮ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. ರಾತ್ರಿ ಹಗಲು ಧ್ಯಾನಿಸಲು ನಿಮ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗಿರುವ ಆಸೆ ನನ್ನೆಸುವೆ
ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆ ಬಾಳುವಾಸೆ, ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗಿರುವಾಸೆ ನನ್ನಿಸುವೆ, ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆ ಬಾಳುವಾಸೆ. ರಾತ್ರಿ ಹಗಲು ಧ್ಯಾನಿಸಲು ನಿಮ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನಮಗೆ ನೀಡಿರಿ. ರಾತ್ರಿ ಹಗಲು ಧ್ಯಾನಿಸಲು ನಿಮ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನಮಗೆ ನೀಡಿರಿ. ಜೈ ಜೈ ಯೇಸು ರಾಜ, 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 जय जय येसू राजा. वय जेजू तुझ्या सांगात रावाजे म्हण म्हाका आशा, तुझ्या एकवटान रावाजे म्हण आशा. त्या बोपय सक्रमेंत जेजू लागीं मोगाचें अशेंच व्हडा मोगान आमी उलोवया आनी सगळे आमचे गरजो देवा मुखार दवरया. आज जो कोण जनन दिवसाचेरसून आसात तुमच्या सांगात आमी संतोश पावता. दैवी कलोरेत्री मंदिरांत तुमच्या खातीर विशेश मागणे आमी मोगाचें बसयता. 53rd बर्थडे रनिटा एब्रियो कल्याण वेस्ट, तशेंच जानीस फ्रिडा डिसोजा आयर्लंड, वीरा लोबो घाटकोपर मुंबय. तुमकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची बिसनार आशिर्वाद आमी मागता. वय तशेंच हांगासर देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. दैवी कलोरित्री मंदिरांत रेतर केल्ल्या द्वारी हांगासर भेट दिल्ल्या वरवीं आनी हांगासर विनवणी केल्ल्या द्वारी वय तांच्या जिवितांत वर्ती आजापां जाल्यान, विजमितां जाल्यान, असर्यां जाल्यान देवान तांव जायतें बरेंपण तांकां लाभलां. देखून देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. नील आनी सिसिलिया डिसोजा कासिया आल्स्टन डायस for the graces and blessings received in previous month. तशेंच आल्सन डायस सांत आंतोनीच्या मानाक देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. आश्विन आनी कुटुंब वय एका व्हड एक्सिडेंटांत जावन अवघडांत जावन देवान निवारलेल्या पासो स्टेला नासरेत मिरा रोड सांत आंतोनीच्या मानाक देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. आम्ब्रोस कार्वालो थँक यू लॉर्ड फॉर ऑल युअर ब्लेसिंग्स म्हणटा. लॅन्सी मरिया फेर्नांडीस म्हणटा फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स रिसिव्ड इन द फॅमिली. रुही सांत भाग्यवंत त्रिंदादीच्या मनाक देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत कॅन्सर पिड्या वरवीं मरची आसली पूण आजून जिवंत आसा आनी रेडिएशन आनी किमोथेरापी आनी विविध तरांची चिकित्सा सगळी करूंक देवान बळभलायकी दिल्ल्या पासत आपल्या भुरग्याच्या पिडे वेळार देवा लागीं मागल्यान देवान आयकोन त्या भुरग्याक जिवंत दवरल्या पासत आनी ती पिडा चड आनी चड गूण जावन आसा. देखून परिक्षा बरें नातलें भुरगें परिक्षा बरोवंक आतां वप्पोलां. देखून आड वाट्यान गेल्लो भुरगो ह्या दिसांनी परिक्षेक बरें करून शिकोवन आसा. तें पळोवन आवय बापूय भारीच संतोश जाता. तांच्या घरान सदांच आराधन आनी मिसाचें बलिदान दवरून ती मागोन आसली म्हूण ती सांगतात. आनी तशेंच परगांव वचोन साध्य जाल्ल्या पासत थंयसर विजा मेळिल्ल्या पासत थंयसर काम जाल्ल्या पासत जायतीं जाणां देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवन आसात. आर्थीक अडचणी पयस सरलेल्या पासत जिवितांत संतोश आयिल्ल्या पासत निराश जाल्लें देदेस्पर जाल्लें जीव घात करया म्हूण बगलें खंय पूण दैवी कलोरेत्र मंदिराचें आराधन पळयल्या उपरांत तांतूं वांटो घेतल्या उपरांत देवान तांकां जिवितांत एक नवो बरवसो दिला म्हणून आनी वय तांकां एक अवकाश मेळनातलो तांची देणी तालेंतां वय तें ऑन ए स्टेज दे वॉन्टेड टू परफॉर्म. वय दैवी कलोरेत्र मंदिराच्या ह्या आराधना वेळा विशेष तरान मागल्या उपरांत तांकां एक बरो अवकाश मेळ्ळेल्या पासत भुरग्याचे देणे मेळ्ळेल्या पासत जायतीं जाणां देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. बरी सैरीक जाल्ल्या पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत आनी घोवा बायलां मदें वर्त माया मोग आनी एकवट आयिल्ल्या पासत घरांत शांती समाधान आयिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होकलाप तुका समिया जेजू, अर्घ आनी होकलाप तुका समिया जेजू. आनी आतां विविध त्या सांग खातीर म्हाका उलो दिला. आमी मागया मागोच्यान परिक्षा बरोवच्या सगळ्या भुरग्यांक बसत सर भुरग्यांक बसत गांवांत परगांवांत खंयसर आसल्यार त्या भुरग्यांक बसत आमी मागया. अशेंच आमच्या पापा फ्रांसिसान गूण जावचे पासत आमी मागया. तशेंच आमकां मागोवंक उलो दिला एंजलीन रोड्रिगस मारगांव डेलिव्हरन्स इन नोरोन्ना फॅमिली. वारन रुहान डिमेल्लो अबुदाबी हाच्या बऱ्या भलायके पासत. झिनी डिसोजा विजा मेळच्या पासत न्यूझिलंडान. बरी एक सैरीक मेळच्या पासत एक बरें काम मेळच्या पासत. पूजा मँगलोर बरी भलायकी लाभच्या पासत. एमिल्डा सल्डाना मँगलोर. लिना डिसोजा वय एलर्जी तावन गूण जावच्या पासत मँगलोर तावन. दुल्सिन डिसोजा पक्षिकेरे हेच्या विशेष ते सांग पासत. आल्स्टन डायस सक्सेस इन सेक्युरिंग ए विजा कॅन्सर पिडा गूण जावच्या खातीर.
वय थायरॉयड पिड्यांतले देवान निवारचे खातीर मानसीक पिड्यांतले देवान निवारचे पासत बरी सैरीक जावचे पासत भुरग्याचें देणें वेळार लागचे पासत घराचें काम सुरू केलां तें वेळार पंता पावोंक तांकां घराक एक वाट ना रस्तो ना तो रस्तो वाट जावचे पासत बँकांतले लोन पास जावचे पासत रीण काडलेल्या पाटी दिवंक देवान फावो करचे पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळचे खातीर एक नवें काम सोदूंक सुरू केलां तें नवें काम जावचे खातीर व्हडी एक बिल्डींग बांदून फ्लॅटांक विकचें आसात तें काम अर्द्यार रावुल्ल्या पासत तें वेळार जावंक देवान फावो करचे खातीर म्हाका उलो दिला ही सगळीं त्या समा देवा मुखार आमी दवरया आनी म्हणया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या ऐक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त आमच्या मालगाड्यां पासत मागया देवादीन सेलीन डी कोस्टा एंटनी फेर्नांडीस 5th डेथ एनिवर्सरी लिली फेर्नांडीस हेनरी डिसोजा आनी युनेस डिसोजा एल्विस मोंतेरो पास्कल मोंतेरो एलिजा मोंतेरो उद्यावरा उडपी फेलिक्स पेरेस पुलकतीन आत्म्यास उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन रेशल विल्मा लोबो कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता ऑस्वर्ड डिसोजा फुजीर देवादीन मेरी डिसोजा आनी प्रकाश कार्डोजा मणिपाल इवलीन कोठा बसरूर कुंदापूर बर्थडे रिमेंब्रन्स ऑफ एलिस मोनिस बोरिविली वेस्ट सस्नास विषय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाशांचेर फांगोदी समाधानान ती विशय घेवन दी आमीन सरल्या समेस बावड तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानान विशय घेवन दी आमीन आमी दिंबयेर पडया बोपय सक्रामेंताचेर आमी आशिर्वाद घाली चेर आमी दिश्ट घालया स्वामी जेजू तुजी उदरगती तुजी संपत्ती तुज्या जिवितांत आशिर्वादां ही बरचें देव पळोवंक आशेता ताचे आशिर्वाद आमी जण घेवया. ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗಿರುವಾಸೆ ನನ್ನೆಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆ ಬಾಳುವಾಸೆ ರಾತ್ರಿ ಹಗಲು ಧ್ಯಾನಿಸಲು ನಿಮ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನಮಗೆ ನೀಡಿರಿ ಜೈ ಜೈ ಯೇಸು ರಾಜಾ जय जय येसु राजा जय जय येसु राजा जय जय येसु राजा. आनी कालचे सक्रामेंताचें आराधन करतना हांव दिंबयेर पडोवन मागताली म्हजी पाट इल्ली आनी पेंगटांत इल्ली दूख आनी दोंपरा कडेन इल्ली दूख आसली उठोवंक बसोवंक आनी इल्ले कश्ट जाताले ती आज कंप्लीटली ह्या मागण्या वरी ह्या सक्रामेंताच्या आराधना केल्ल्या वरी म्हजी कंप्लीटली गूण जालें आतां म्हाका करेक्ट चलोवंक आनी बरें जाता. देवाक जावं अर्गां ताका जावं अर्गां ह्या होगळाप आनी महिमा जावं. Praise the Lord. My name is Maria D'Souza. I have come from Mangalore, Cassia, and my home is in Kinningoli. Actually, I used to watch the Divine Call Center Adoration and Mass every night. I'm in Saudi Arabia. So every night, and I used to pray to God, and I had a strong will to come here one day. There were two reasons. One is to give thanks because I got a lot of favors by the adoration from the Divine Call Center. And the second thing is, after coming here, I got a peace of mind, which I didn't have for many years. I couldn't forgive a person who hurted me. He's very close to me. He hurted me very badly. But now, after the adoration and the prayers, now I can say I forgive him and I'm going to ask forgiveness. Thank you. Hello, मुझे नाव ग्लेन. हांव वोगा पॅरिश टावन. हांव लायक म्हाका मस्त इनसिक्युरिटी आसली ओके केदाळ कॉन्फिडन्स नासलें हांव म्हाका ते जज करतली यू नो इतलें की द वे आय टॉक द वे आय वॉक पुराय ओके आनी म्हाका ल्हान थावन आसा न्ही एक लॉयर जायचे म्हूण मस्त आशा बट यू नो म्हाका पॉलिटिकल सायन्स इकनॉमिक्स हिस्ट्री तातूंत मोस्ट इंट्रस्ट सो म्हाका एक आसलें हांव इतलें लायक कॉन्फिडन्स ना इतलें की म्हाका बॉडी शेम करतना पयलीं हांव मस्त ओवर वेट आली ते सयत हांव लायक कुशेन खाण येताली म्हाका दुखताली भितर बट स्टील दिसता न्ही दुखलें आय वॉज लायक नो इट्स ओके बट ह्या रितीरेक येवन लायक लास्ट टायम हांव रिट्रीटाक आयिल्ली सो ऑलमोस्ट हील जाल्ली बट आतां यू नो म्हाका इल्लें डावट आयलें सो हांवें आतां एडमिशन लायक एप्लाय केलें SDMाक फॉर लॉ एंड एट द सेम टायम हांवें MA की लायक एडमिशन केलें डिस्टन्स लर्निंगाक बिकॉज म्हाका यू नो गोत्तून नासलें
अगर म्हाका लॉर तितले कॉन्फिडन्स नासल्यार मे बी MA करता लायक त्या फिल्डार मुखार वचेतकान बट आतां म्हाका आनीक लायक चड कॉन्फिडन्स आयले यू नो लायक इल्ले इनसेक्युरिटी आसले बट म्हाका आतां भोगता की आय एम कॉन्फिडंट आय कॅन बी अ गुड लॉयर आय गेस थँक यू थँक गॉड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हांव सिस्टर डॉरिस हांवें एक्चुली काम करचें आसलें बिहार आतां 2 वर्सां हांव हांगा निर्मार्ग आसा एक्चुली आमचे हांगा एक प्रोजेक्ट आसा भुरग्यांक वोकेशना खातीर ताच्या खातीर हांव निर्मार्ग आसा आनी 1 वर्स आसतली हांव हांगा रिट्रीटेक आयिल्ली लायफ इन द वर्ड ऑफ गॉड शिकोवंक म्हळ्यार देवाचें उतार म्हज्या जिणयेंत हर एक दीस आनी हर एक मिनटाक कशें जियोवचें म्हणून आनी तें हांव आतां शिकली कित्याक म्हळ्यार पदऱ्या भांगा तांचे काल म्हणटात सेशन्स काडून घेतना तें तांच्या तोंडांत थावन उदका बरी येता तशें म्हळ्यार तें तशें जायचें जाल्यार ते एकच ते जियेतात तशें आनी एक तांची जिणी ते आमी पदऱ्या बडी सारलें अशें कशें तें म्हळ्यार तूं कशें तें इस्कॉलांत आसतना कॉलेजींत आसतना तुवें शिकले सब्जेक्ट तूं शिकयताय तशें सामकें आमी हातूंत आसात तुमी आसल्यारय ती तशें हेजें जाल्यार एकल्यान ती जिणी जियेचें देखून तें म्हाका एक कुरपा मेळ्ळ्या आनी एक कालिंगी सांगूंक आसलें सो हांगा येवन म्हाका इतलें बरें जालें की हांवें चिंतिल्लें खाली येचें आनी शांत रावन आमी पुराक हांगा येवचें आनी कांय उलोवंक ना कांय करूंक ना म्हणून हांवें चिंतिल्लें पूण आतां हांगा येवन म्हाका बारी खुशी जाली आनी आय थँक द लॉर्ड फॉर दीस ग्रेस वर्ड ऑफ गॉड इन माय लायफ टू बेर फ्रूट देव बरें करूं म्हजें नांव डेनीस हांव वाल्ली पादेतावन आयलां आमी फॅमिली सयत कुवेटांत वावर करना आसां आमकां कुवेटांत मिसां रितीलो आनी पदां मेळटात पूण तितले आमकां वचोंक टायम मेळना कित्याक आमकां नायट ड्युटी आसता पूण हांगा हर एक वर्स आयल्यार आमी हांगा रिती सेंटराक येता आमच्या मतीक समाधान भोगता आमच्या हर एक वर्साचें काम आमकां कितेंय प्रॉब्लेम जाय नासतना खुपणां समेत देव राखता त्या देखून हर एक वर्सा येवन देवाक अर्गां जावन आमी रितीर भेटयत आसतना आमकां देवान केल्ल्या उपकारा खातीर येदोमसर राखल्या खातीर अर्गां दिता आनी होगलाप दिता हालेलुया हालेलुया हांव जेरोम लोबो रावचे मुंबयतून आयलां 4 दिसां आतांच एकदम दुखतलें म्हाका मूग करून येनासलें आतां एकदम काल एकदम जालें सुजिल्लो पुरो हांगा एकदम काळें काळें आहलें आज तान एकदम हें बँड जायना जातलें कश्टान 4 दीस काडले काल तान इवनिंग तान एकदम प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हांव अनिता नारामपाटी तावन आयल्या हांव काजर जावन 18 वर्सां जालीं म्हाका एक भुरगें जालें ताका हुशार नासतना ते एक 1.5 वर्सांनी सरले ताच्या उपरांत एक चेडूं भुरगें जालें हुशार आसा 3ऱ्या भुरग्याक प्रॉब्लेम आसा म्हणून डॉक्टरान सांगलें ऑपरेशन जायचें म्हणून हांवें एक म्हाका भुरगें आसा न्ही एक अशें जाल्यार हांव पळयता न्हू हांवें चिंतलें आतां देवान म्हाका बरें 5व्यांत चरको भुरगो शिकता आतां ते एक 15 वर्सां पयलें म्हज्या न्हवऱ्यान पिवोवणें स्टार्ट केलें आदल्या वर्सा जुनांत हांगा येवन ताणें रिट्रीट केली आज म्हणसर ताणें सोरो सोडला प्रेज द लॉर्ड सो मी सांगता रावची एक बाग देवान म्हाका फावो केल्या खातीर हांव देवाक वंदिता आनी होगळसिता प्रेज द लॉर्ड सबर तेंपान म्हाका हांगा येजें म्हणलें आशा आसुल्ली पूण हांव एकलीच जाल्ल्यान म्हाका येवचें बाग फावो जावनातलें म्हज्या फिरगजेच्या थोड्यां कडेन हांवें विचारुल्लें तांकांय जालें ना तरी की आशा देवान ह्या फुटी म्हाका ती म्हजी आशा बागयल्या म्हज्या भयणीन हांगा येजे सांगाता आमी वसाजे हांगा मागणें करीजे म्हणलें ताजी आशा ताणें दाखयली तक्षणच हांवें जायत म्हणलें हांव गांवान कालमाडीची फिरगज म्हजी स्टेल्ला मारीस आतां हांव वचो संतोश म्हाका हांगा आयिल्ल्यान हांगा जे देवाचें उतार याजकांनी आमकां दिताना म्हजें काळीज लासतेलें देवाच्या मोगान त्या खातीर हांव देवाक अर्ग आनी होगलाप दिता आनी म्हजें साक्ष कितें म्हळ्यार म्हाका धरणीर बसूंक जायनातलें पांय मोडच्यो हांवें बसचें आसलें पांय सोडन पूण हांगा पोरच्या दिसा ती एक सकत म्हाका मेळ्ळी आनी कालच्या दिसा पांय मोडच्यून हांव सगळें तें आराधन जाता म्हणसर हांव पांय मोडच्यून बसलीं ते एक वर्ते देणें हांव चिंता देवान म्हाका दिल्लें त्या खातीर हांव देवाक अर्गां दिता आनी स्तुती करता
अर्गांनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गांनी होगलाप तुका सोम्या आनी हांगा आमकां प्रसंग दिल्ल्या हर एका याजकांनी इतले अपुर्बायेन आमकां प्रसंग दिला आमच्या काळजाक ते लागच्या बरें आनी मोगान तांणी आमकां स्वागत दिल्लें तशेंच आयचे दिसाय मोगान ताणें आमकां आदेश म्हणून कितें आसात त्या खातीर देवाक अर्गां आनी हांगा आसले सर याजकां पासून आमी प्रत्येक तरान देवाक अर्गां दिता हे मिसांव तांणी करचें सगळ्या संवसारार गाजते आसा आनी हर एक लागी हांगा येवन देवाची सुवार्थ आयकूंक आनी ते परगटोवंक फावो केला त्या खातीर जावं देवाक अर्गां आनी महिमा. Year 33, page 30. त्यागान मोगान जीवन आमकां शिकोवन संसार म्हणल्या शेतान तुज्या वावरूंक फावो केलाय तुज्या भुरग्यांक घाल तूं आमचेर बेसाव वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचनारा ये कृपे सागोरा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्याय सवे आसो. दिवच्यांत वर्तो संतोष आसा मात न्ही वर्ती कृपा आसा वर्ती देवाची आशिर्वादां आसात. देवाक आमी दिसय एकामेकाक आमी दिसय आनी आमचें जिवीतच आमी समर्पण दिसय. हाका एक वर्तो दाखलो ह्या वर्ती एक देख जावन आसा. आयचो सांत काश्मीर रायाळ कुटुंबांत रायकुंवर जावन तो जल्मलो पूण ताचें निश्कळपण ताणें देवाक समर्पण दिलें आसलें. आस्तपदीक सगळें दुर्बळ्यांक ताणें दान दिलें. विधेय जावन खालतो जावन पळोवता तो जियेलो आनी ताचें जिवीत वर्तें जालें. तर आमच्या जिवितांत सांत काश्मीरा बरी आमकांच आमी देवाक समर्पण दिवंक आनी एकामेकाच्या सेवेंत आमकां समर्पण दिवंक देव ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमकां कृपा दिवं दी. हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना सेवा करूंक आमी तिरस्कार केल्ल्या पासत खालतो जावंक बळो जावंक आमी इन्कार केल्ल्या पासत गर्वान आनी अहंकारान भरोवन स्वार्थान आपलेसान आपल्याच रक्तमासाच्या वंदवण्यांत जियेल्ल्या पासत देवा कडचें बक्षाणें मागया. समिया जेजू तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय म्हजी पातकां हांव वळखून घेता आनी समिया तुजी काकूत मागता. समिया काकूत कर. समिया जेजू तुजें भोव आमोलीक पवित्र रगत खुर्सार व्हारोवन तुवें आमच्या पातकांचें बक्षाणें जोड दिलाय. तुज्या कुर्साचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुर्साच्या मरणांती आमच्या पातकांचें बक्षाणें जोडूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. समिया जेजू तो पुनर्जिवन जावन सर्गा सोडून बापाच्या उजव्या कुशी बसून आमच्या खातीर निरंतरी विनंती करताय. तुजें तें आमकां सासणाचें जिवीत आसा. समिया काकूत कर. समिया काकूत कर. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सर पदवीदारा बापा तुजी सेवा करूंक म्हळ्यार रासवड चलोवंक आमच्या खातीर भाग्यवंत काश्मीर करता ती विनंती तूं मानून घे. तुज्यो आज्ञा पाळून पवित्रतेन आनी प्रामाणीकपणान निरंतरी तुजी सेवा करूंक आमकां आधार दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सिराकाच्या पुस्तकांतलें वचप. जो धर्मशास्त्र पाळटा तो जायतीं बलिदानां भेटयता. जो आज्ञाक पाळो दिता तो शांती बलियो भेटयता. जो उपकार आटयता तो अन्न बली भेटयता. जो दान धर्म करता तो अर्गां बली भेटयता. वायटाक पाठ करता तो सर्वेस्पराक मानवता. अन्यायाक पाठ करता तो प्राजीत बली भेटयता. सर्वेस्परा मुखार रित्या हातांनी येनाका
कित्याक आदेशा काल भेटोवंक जाय त्यो वस्तू ह्यो प्रामाणीक मनशाचें बलिदान वेदीक सोबाय दिता आनी तसो स्वादीक परमळ मोहोन्नताची वयर सरता. प्रामाणीक मनशाचें बलिदान सर्वेस्पराक मानवता. असल्या बलिदानाचो उगडास सदांच उरतलो. उदारपणान सर्वेस्पराक मान कर. तुज्या वावराची प्रथम फळां भेटोवंक हिमटेपण दाखयनाका. आस्त्या तोंडान सगळ्यो तुज्यो भेटवण्यो कर आनी संतोशान तुजें दशमांश फारीक कर. जशें महोन्नतान तुका दिलां तशें तोय ताका दी. तुजे तांकी प्रमाणें उदार जा. कित्याक सर्वेस्पर बऱ्या मापान प्रतिफळ दितलो. 7 वांट्यांनी चड तो तुका पाटीं दितलो. ताका लोंस दिनाका कित्याक तो लोंस घेना. अप्रामाणीक बलिदानाचेर तुजो भावार्थ दवरिनाका कित्याक सर्वेस्पर नितीदार आनी तो पक्षपात करिना. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. नितीवंतांक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो. नितीवंतांक देवाची सोडून हांव दाखयतलो. यज्ञ करून म्हजे लागीं करार केल्लें म्हजे परजेक म्हजे मुखार जमो करा. देव आपुणूच मुन्सिबीदार म्हणटा देखून मळात तो नितीवंत म्हणून परगडता. श्लोक. नितीवंतांक देवाची सोडून हांव दाखयतलो. आयक म्हजे परजे हांव सांगता तें आयक. हांव देव वय तुजो देव. इस्रायेला तुजे विरोध हांव साक्ष दिता ती आयक. तुज्या यजना विशयांत कसलेच सूख म्हाका मेळना. तुज्यो होम बलयो सदांच म्हजे उजीर सडत आसात. श्लोक. नितीवंतांक देवाची सोडून हांव दाखयतलो. दिनवसनेचो यज्ञ देवाक भेटया. महोन्नत देवा केल्ल्यो आंगवण्यो पाळ. उपकारी मनाचें बलिदान म्हाका मानवता. नितीवंतांक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो. श्लोक. नितीवंतांक देवाची सोडून हांव दाखयतलो. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. असिलो जावं बाप सर्ग आनी संसाराचो धनी ताणे सर्गीच्या राज्याचे गोट ल्हानांक उगडल्यात. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सान मार्का प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. तितल्यार पेद्रून म्हळें आमी पळय सगळें सांडून तुजो पाटलाव केला. ताका समयान जेजून जाप दिली सतस हांव तुमकां सांगता कोणी म्हजे पासत आनी सुवार्थ्या पासत आपलें घर धार आवय बापायक भावां भयणीक भुरग्यां बाळांक भूंय बाट सांडीत जाल्यार तो ह्या काळांत 100 वांट्यांनी चड घरां भाव भयणी आवय भुरगीं भूंय बाट जोण घेतलो. सांगताच दगदणी ताका सुख आशिना आनी मुखल्या काळांत ताका सासणाचें जिवीत मेळटलें. पूण सबार जण जे पयले आसात ते निमाणे जातले आनी जे निमाणे आसात ते पयले जातले. देवाचे उतर. वाखणी तुका क्रिस्ता. अदीक मोगाचे न्हू एसपीडीचे रिलिजियस याजाक भोव पयशिल्ल्या दुर्बळ्या हळ्यांक वचून मिसांव वावर करतात. हांवें मिसांव वावर करता आसतना दुबळ्या हळ्यांक सामाजीक सेवा हांवें केल्या. दुसऱ्या जाग्यार हांव धान हाण त्या लोकांच्या उदरगते खातीर थंयसर तांकां उदारपणान दिल्यारय तांणी दिवंक शिका जाय म्हणून मिसाक येता आसतना भुरग्यांच्या हातांत हांवें 50 पयशांची ती नाणी हांवें दिल्या. अशें 20 रुपये 40 भुरग्यांक सांगता वांटून मिसाच्या वेळार काणकेच्या वेळार तांकां काणकेच्या करण्यान घालूंक हांवें शिकयलें. तांचे पैकी थोड्यांनी घालूनात 20 रुपये पाटी मेळच्या बदलाक थोडे फावटी 18 थोडे फावटी 15 रुपये पाटी मेळ्ळ्यात. जाल्यार ही सवकास ती दिवंक शिकलीं. भुरग्यांनी काणी घालची पळोवन व्हडांनी 8 आणे 1 रुपये 2 रुपये काणी घालूंक शिकोवन म्हाका न्हू उपरांत त्या गांवांत व्हरती उदरगती आज आयल्या. त्या गांवचो लोक आजून म्हणटा आमी देवाक दिल्ल्यांत आमकां कांय उणें जावना. ताच्या बदलाक बरोन ओमतोच्या मापान देवान आमचेर आशिर्वाद केला. आज आमची भुरगीं 10वी PUC ग्रॅज्युएशन शिकून
ग्रेस जाल्यान व्हड व्हड टॅरेसाचें घरां जाल्यान सगळ्या हळ्ळेंत उदरगती जाल्या आमकां एक बऱ्यांतलें बरें इगर्जेचें काट्टोणी सोबीत सुंदर मजबूती फावो जालां वय मोगाचें न्हू आमी दिल्ल्यांत घेता मात न्ही देवाची आशिर्वादां आमी जण घेता देखून सिराकाच्या बुकांत आमी वाचलें आमी दिजय देवाक दिजय मोगाचें न्हू देवाक लॉस दिवचें न्ही वय देव आमचो बाप रचणार देखून देवान आमकां दिल्ल्यांतले उदारपणान देवाक आमी दिजय मात न्ही एकामेकाच्या गरजांत आमी दान धर्म करी जाय तें दिल्ल्या वरवीं आमकां कितें मेळटा म्हण जेजू सांगता जो कोण ह्या संवसारांत वय दान धर्म करता कुटुंबसय सांडटा तर सरकार ताका वर्त प्रतिफळ आसतलो आनी हे भावार्थाचें सत काश्मीरान स्विकार केलें तो एक रायकवर पोलँडांत रायकवर असो पूज जावन एक आसा 450 इसवेंत म्हणजे 15व्या शतमानांत तो जल्मलो उपरांत ताका राय जावं येता आसलें पूण तांचे आस्तबदीक सगळें दुर्बळ्यांक गरजेवंतांक पिडेस्तांक ताणें वांटलें तांच्या सेवेक आपणाक समर्पण दिलें आपलें निश्कळपण सयत देवाक समर्पण दिलें काजर जावंक सयत तो ओपलो ना अशें ताच्या जिवितांत वर्ती आजापां विजमितां जालीं आनी मोगाचें न्हू तो लोकां मोगाळ जालो तो पावल्या उपरांती वय ताच्या विनवणेंत वर्ती आजापां विजमितां आजय सगळ्या संवसारभर चलून आसात तर मोगाचें न्हू देवा लागीं आमी कृपा मागया उदारपणान आमी देवाक दिवंक काणीक दिवंक एकामेकाच्या सेवेक दान धर्म करूंक देव आमकां उदार मन फावो करून दी आमेन. C11 page 98. दिव आमी तुका जावन आमची काणीक मोगाळ बापा जावन आमची काणीक तुज्या पातकी भुरग्यांतय मोग तुजो अदीक मोगाळ बापा मोग तुजो अदीक बापा आमचें म्हणलें कितें बापा जावन आसा तें तुजें देखून जेजूक आमी ओपून दिता आज जावन आमची काणीक जावन आमची काणीक. भावा भयणीनो आमी भेटोवचे हे मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समासवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या कोणवळ्या बापा तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटोवंक जाय तो गोवांचो उंडो आनी दाखांचो रोज तुमचो आमच्या हातांनी घालताय तांच्या वरवीं ह्या आमच्या भक्तीचें इनाम सरकार आमकां फावो जावन दी जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमच्या सव्यासूं आमची काळजां आमी उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वाचुया वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदारा आनी ससनाच्या देवा आमी तुका धीन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन तुवें ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन तुवें ताका सोडयलोय. ताजे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाकणटात तांच्या सांगाता आमी आमचे ताळे मेळोवन तुजे महिमेचें कीर्तन निरंतरी गायता. पवीत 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभावान ओन सगीं तुका जय ओन सगीं तुका जय ओन सगीं तुका जय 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 ओन सगीं तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय ओन
उंच गींक तुका जय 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 उंच गींक तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्यातय सदांच एकवटान दवर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्य प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त ह्या सारके वर्गा बराबर आमकां तूं सदांच प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मरण पावल्या समेस्तां तुजें बरसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांवकार मरिये देवाचे माये सांगाती, भगवंत जुसेतीचो निश्कळवंत पती, भगवंत धर्मदूत आनी स्वर काळी तुका मानवल्यांत सांत काश्मीर, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुसे फर्नांडमेट्स, एसव्हीडी सभेचे ते मारतीर सांता भक्तां सांगाता. शासनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्यो सर गरजो त्या सवा देवा मुखार आमी दवरया आनी भावार्थान आनी विस्वासान सुमया जेजून शिकयलेले बरी आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त कायदी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुती सरपातकांतलें सुठय आनी सर आकांतांतलें वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समिया जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. माया मग असं करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. शालोम. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेले आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण जेवत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. येसुमिया येतून दन्या स्वागत हांव करता तुका. म्हजे संगी एक जा सैऱ्या सगींच्या येतूं रास कर काळजान म्हज्या. येसुमिया येतून दन्या स्वागत हांव करता तुका. मेसाबवारी लोक तुजो जमला मास तुजे सेवच्याक आशेता. ल्हाना व्हडां सर्व आत्रेगान आयल्या सासणीक खाणान तुज्या लालेता. मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पयस सक्रामेंतांत तूं भोव पयस खरोच हजर आसाय. खरोच हजर तूं म्हज्या आसाय. काळजांत आयलाय. तूं म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या आयलाय. संगत आसाय. तूं म्हज्या संगत आसाय. म्हाका उदार मन असो करताय. म्हाका उदार मन असो करताय. हांवें म्हाकाच देवाक समर्पण दिवंक देवाक समर्पण हेरांच्या सेवेंत हेरांच्या सेवेंत हेरांक दान धर्म करच्यांत हेरांक दान धर्म करच्यांत हांव उदार जायशें कर. हांव उदार जायशें कर. अशें समयां जेजू अशें समयां जेजू सरकार वर्तें इनाम जोडूंक सरकार वर्तें इनाम जोडूंक म्हाका फावो कर. म्हाका फावो कर. अर्गां तुका अर्गां तुका तोगलाब तुका तोगलाब तुका जय जय तुका जय जय तुका स्तुती तुका स्तुती तुका आराधन तुका आराधन ससनाच्या तुका ससनाक ससनाच्या ससनाक हालेलुया हालेलुया. प्रार्थोया. खाकुदारा बापा सोडवण दितल्या देण्यांनी तुवें आमकां दोशी केल्याय. जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर तूं वाडयताय. सांत कास्मिरा बरी उदार मनान आपणाकच दैवीक सेवे खातीर आनी मनशा कुळा खातीर समर्पण दिवंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. मोगाच्या न्हू ह्या म्हयन्यांत कन्नडा विशेष रेतीर आसा 13 तारखेतावन 16 तारखे पर्यंत मार्चाची विशेष कन्नड ध्यान कुटविदे. ती जाल्या उपरांत कोंकणींत वस्तेची रेतीर 20 तारखेतावन 20 आनी 3 तारखे पर्यंत आसा. मार्च 20 ब्रेस्तारा सांजेर 6 वरां तावन शुक्रार शनिवार आयतारा दनपारा पर्यंत कोंकणींत परतून रेतीर आसा. आतां हांगासर कोंकणी रेतीर जावन आसा. आयतारा सांजेर प्रारंभ जाल्ली ब्रेस्तारा दनपारा पर्यंत जातली. हे रेतीर करनासतल्या बसत म्हाका मोगाचें न्हू देव तुमचेर विस्नार आशिर्वादां घालूं. हरी एका शनिवारा काळनासतना येया आनी करेजमाच्या दिसांनी वस्तेची रेतीर करूंक मोगाचें न्हू खंडी जावन दैविकुलो रेतीर मंदिराक येया. देव तुमचेर भरपूर आशिर्वादां घालून दी. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडोपकार. F6 पेज नंबर 219. सम्या हांव येता तुका अर्गां दिता. तुजें नांव गाता माया मोगान हांव जियेता. दिल्या साबार देणी तुवें म्हाका भेटोवन दिता म्हजें जीवन तुका. सम्या हांव येता तुका अर्गां दिता. तुजें नांव गाता माया मोगान हांव जियेता. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत क्रिस्ताचे करुवे निवार आमकां आमच्या आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.